हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर कारापूरच्या आंदोलनाक 58 दीस जाले. कॉक्रोच म्हटलें म्हणून आमच्या भारत देशाच्या युथांक राग येयलो. एक नवी चळवळ चालू जाली. कॉक्रोच जनता पार्टी, कॉक्रोच जनता पार्टी, कॉक्रोच जनता पार्टी. कॉक्रोच म्हटलो म्हणून इतलो जर राग येयलो न्हू जाल्यार विचार करा, पर्यावरणाचो जेन्ना रेप जाता त्या टायमार कसलो राग येवपाचो तो. पर्यावरण म्हणजे आमची आवय, आणि आवयंगडा जेन्ना आमचें अशें नाका जाल्लें जाता त्या टायमार कसो राग येवपाचो तो विचार करा. आयज खऱ्या अर्थान जेन्ना पर्यावरणाचो रेप जाता न्हू त्या टायमाचेर राग येवपाक जाय. राग येवपाक जाय जेन्ना आमची शेतां काबार जाता, पुरून उडयता. राग येवपाक जाय जेन्ना आमचे न्हंय हे राजकारणी विकता. राग येवपाक जाय जेन्ना हे दोंगर आमचे पोखरून काबार करता. राग येवपाक जाय जेन्ना पशु पक्षी बेघर जाता, जंगली जनवरां भायर येता, आमच्या वस्तीन येता, गवेरेडे भायर येता, कोले भायर येता आनी आमकां सांगपाक सोदता, आमचें घर नश्ट केलें रे तुमी, आमचें घर नश्ट केलें, अशें करूं नाका. हें जंगल म्हटलें आमचें घर. जशें हे गांव हे शहर तुमचें घर, तशें जंगल आमचें घर अशें ते सांगपाक सोदता. पूण तेंची भाशा आमकां कळना आनी तेंची भाशा कळना म्हणून आमी तेंकां मार बडय करता. ओमकार हत्ती परत परत येवन तेंच सांगता, म्हाजें जंगल नश्ट करूं नाका. तो बेश्टो परत येयना. तो परत परत कित्याक येता तर भितूतलीं जीं जंगलां आसा तीं काबार जाल्लेलीं आसा रे. अन्नाक आमी वणवण भोंवता रे, अन्नाक पादेशीर जाल्लेले आसा. आमचे न्हंय बांय झरे रानां हीं जेन्ना काबार जाता न्हू तेन्ना कॉक्रोच म्हणटा तसो राग येता न्हू, तो राग आतां येवपाक जाय ह्या वेळाचेर. आयज जे 58 दीस आमचे कारापूरचे लोक बसल्यात न्हू ते ह्याच रागा खातीर बसल्या. कित्याक तर तेंचो गांव नश्ट जाता, गांव काबार जाता. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमी सगळ्या गोंयकारांनी मेळोन तेंकां साथ दिवपाक जाय, मेळोन तेंच्या बरोबर उबे रावपाक जाय. जर तुमी तेंच्या गांवांत पावूंक शकना, त्या लोकेशनाचेर पावूंक शकना, घरा कडेन रावा आनी व्हिडियो काडा आनी टॅग करा सरकाराक, आनी टॅग करा चीफ मिनिस्टराक, टॅग करा TCP मिनिस्टराक, टॅग करा त्या आमदाराक आनी सांगा तेंकां की आमी कारापूरच्या लोकां बरोबर आसा म्हणून. आमी कारापूरच्या लोकां बरोबर आसा म्हणून. कळ्ळें तुका? आमी गोंयकार म्हटल्यार फायटर. आमी लिबरेशन घेतलेले लोक, आमी युध्द केल्लेले लोक. आमी स्वताच्या हक्का खातीर झगडटले म्हणून दाखोवन दिवया. एक जावया, हें माणकुलें गोंय वाचोवया, कारापूर गांव वाचोवया. आयज कारापूर गांवांत येयला, फाल्यां तुमच्या गांवांत येतलें. एकामेकाक साथ दिवया, एकामेकाक वांगडा रावया आनी एक लढो दिवया. आनी ह्या सरकारान हे राजकारणी बसल्यात तेंकां दाखोवन दिवया की आमी तकली सकयल घालपाक ना. आमी लास्ट मेरेन फायट दितले आनी आमी आमच्या लोकांक जैत मेळोवन दितले म्हणून. घरान बसा, व्हिडियो काडा, टॅग करा आनी तेंकां सपोर्ट करा. आमचो कारापूर गांव वाचोवया. आमची शेतां रानां दोंगर न्हंय बांय झरे मँग्रोव्ज वेळो वाचोवया. आमचें माणकुलें गोंय वाचोवया. वाचोवया रे वाचोवया. आमचें गोंय वाचोवया, आमचें गोंय वाचोवया. देव बरें करूं.